स्तोत्र 132 देवाची आख पेट दाविदा केल्ल्यो बासावणी सर्वेश्वरा दाविदाचो उगडास कर ताच्या उसक्या वावराची याद कर सर्वेश्वराक ताणें सोपूत दिल्लो जाकोबाच्या बोलीश देवाक आंगवण केल्ली सर्वेश्वराक एक जागो सोदून काडल्या बोगोर जाकोबाच्या बोलिश्ट देवाक ठिकाण मेळ्ळ्या शिवाय जावं तोंबूत जावं घरांत हांव भितर सरचो ना म्हजे बाजेर आड पडचो ना म्हज्या दोळ्यांक न्हीद दिवचो ना म्हज्या पाकल्यांक दिवचो ना विसरू एफ्रातांत आखपेट आसा म्हूण आमी आयकली लारिमाच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी तो ठिकाण करता थंय आमी वचुया ताच्या पांयांचे म्हणये मुखार सरपटुया तुजे पदवेचे आखपेटे वयर सर्वेश्वरा तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच तुजे यादनीक प्रमाणीकपणान चलू आनी तुजे भक्त आनंदान उलासू तुज्या सेवका दाविदाच्या मोगा खातीर तुज्या माकलोल्याक भायर घालूं नाका तुजे संस्थेंतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या सिंहसणार बसयतलो अशें सर्वेश्वरान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना तुज्या पुतांनी म्हजो करार सांबाळ्ळ्यार आनी हांवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळ्ळ्यार तांचेय पूत तुज्या सिंहासणार राजवट चलयतले नितेकाली खरेंच सर्वेश्वरान शिवन शार वेचून काडलां तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक हांगा हांव सदां काल जियेतलो हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां तांचो तांदूळ गोटो हांव चडयतलो तांच्या गरिबांक पोट भर जेवंक खावंक दितलो तांच्या यादनिकांक हांव अदीक प्रमाणीक करतलो आनी तांचे भक्त भोव व्हडा आनंदान उलासतले थंय दाविदाक बळवंत सोंसत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्याचो घरचो दिवो पेटोवन सांबाळतलो ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळतलो आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.